समाजाचे धडाडीचे आमदार कमलदेव मतदारसंघाचे गोविंद गावडे सर हांच्याकडल्यान आपलो भोवमान करून घेवचो. फाटली कितलीशींच वर्सां आमच्या समाजाचें नांव म्हणटा जावं भोवमानदार मराठा समाज हांच्या वेगवेगळ्या कार्यक्रमांक तांची सदांच उपस्थिती आसता आनी आपल्या कुवतेनुसार त्या सदांच कॉन्ट्रिब्युशन दिता म्हणून समाज ताच्या कामाची दखल घेता म्हणून अभिनंदन करूया. समाज म्हटल्यार समाजातल्या आयिल्ले लोक आनी आपल्या समाजाच्या फुडाराक लागून कॉन्ट्रिब्यूट करता. त्या नंतर फुडें प्रेमानंद शिवा गाडी हाका रिक्वेस्ट करता जे फ्रॉम बिचोली आनी सुर्ला गाडीवाडा हांगा ते रावता ते एक्स सरपंच जावन आसा सुर्ला पंचायतीचे आनी अशेंच समाजाच्या कार्यात सदांच वावून घेतला. समाजाचे कार्य रात आनी दीस पळयनासतना आपल्या फॅमिलीची पर्वा न करता समाजाक फर्स्ट प्रायोरिटी दिवन ते समाजाचें कार्य करता म्हणून आयज समाज त्यांच्या कार्याची दखल घेता. ताच्या नंतर आसा रोहिदास देव बोंडबागकर जे बोंडबाग बेतोडा फोंड्याचे आनी जे प्रेसिडेंट जावन आसा गणपती देवस्थान बेतोडा हांगा आनी अशेंच खूब वर्सां पासून समाजाच्या सदांच वांगडा आसता आनी समाजाक जे केन्ना जेन्ना आपली गरज आसा तेन्ना ताका धांवन येता आनी आपलें कॉन्ट्रिब्युशन दिता म्हणून समाज तांची सगळ्यांनी हाज्या नंतर आसा रोहिदास विष्णू गांवकर. रोहिदास विष्णू गांवकर हे मुरमणे हांगासरले आनी सत्तरी ह्या तालुक्यांतले आनी सदांच ते पंच आनी सरपंच म्हणून वळेरी विलेज पंचायतीचे खूब कार्य केल्लें आसा आनी समाजाक सदांच आपलो सदांच तेंको दिता म्हणून आज समाज तांची दखल घेता. हाजे नंतर आसा वासुदेव बोंडेकर जे ह्या सगळ्या तालुक्याचे जावन आसा गाडीवाडा निमणा हांगासरले आनी अशेंच एक तुमी ताका वळखताच आसतले की अशेंच एक धडाडीचे समाज बांधव जे फाउंडर मेंबर एंड डायरेक्टर एंड चेअरमॅन एक्स चेअरमॅन ऑफ जनसेवा अर्बन मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटीचे आनी सध्या ते चेअरमॅन आसा बीपीएल सोसायटीचे आनी समाज बांधव म्हणून सगळे ताका वळखतात आनी सदांच इतलीशीं वर्सां ताणें समाजाक लागून आपलें कॉन्ट्रिब्यूशन दिलां आनी समाज ताच्या कार्याची नोंद घेता. हाजे नंतर आसा चंद्रकांत शाबा गांवकर वालशे भाटी हे अशें एक डेप्युटी सरपंच म्हणून काम केलां तेंच्यांनी आनी पंच म्हणून भरपूर काम केलां आपल्या गांवाक लागून आनी सदांच समाजाक तेणें आपलें जीवन अर्पण करून घेतलां म्हणजे समाज ताची कार्याची नोंद करता आनी समाजाक सदांच ताका सपोर्ट आसतलो अशी आशा बाळगिता. हाजे नंतर सानू गावडे जे एक समाजाचे एक्टिव्ह मेंबर जावन आसात. सानू गावडे जे दुतळे वाडे मडकय हांगासरले आनी फोंड्या तालुक्याक ते रिप्रेझेंटेशन करतात. सो सदांच एक वय आपले मर्यादा न घालता वयाची मर्यादा न घालता समाजाक सदांच कॉन्ट्रिब्यूट करता आनी जेन्ना जेन्ना समाज उडो मारता समाजाच्या कामाक कार्याक लागून तेन्ना सदांच ते हे आशिल्ले काही सत्कार मूर्ती जाणे आमच्या समाजाक लागून कॉन्ट्रिब्युशन दिल्लें आसा. सो हांगा सत्काराचो कार्यक्रम आटोपता घेता आनी मानेस्तार आपली बसका घेवची. हाज्या नंतर आमचो मालू वेळी ताणें आपले डिटेल दिवन आशिल्ले पयशांनी ताणें म्हाका सांगलें आमचे जे विवोचे आमदार जे आसात आनी समाजाचे धडाडीचे वक्ते जावन आसात तांकांय रिक्वेस्ट करता मालू वेळी जे आसात ताणें आमच्या समाजाक लागून खूब कॉन्ट्रिब्यूशन केल्लें आसा. तांकां सगळ्यांक गोंयभर 61 वर्सां ताणें बंडखाय बी भोगल्यात आनी तुरुंगात रावन ताणें आमच्या समाजाक आपल्या समाजाक
सर्टिफिकेट दिल्लें आसा. सो चोरान कांय कोणाक सगळ्यांक देव बरें करूं.